पळय हांव सांग्यावेलो म्हाका खबर आसा की मुख्यालय तिसरो जिल्लो जालो पयली सुवातेर हांव सरकाराचे आनीक विशेष करून मुख्यमंत्र्याचे खूब खूब अभिनंदन करता कारण तिसऱ्या जिल्ल्याची संकल्पना बरी आशिल्ली आनी तिसरो जिल्लो आयज जाला तातूंत भितर आमचे धारबांदोडा सांगे केपें आनीक काणकोण आसा हे चारय काणकोण एक वेस्टर्न घाटांतलो एक समावेश आशिल्लो तालुका आनीक प्रिडॉमिनंटली डॉमिनेटेड बाय ट्रायबल्स म्हणजे आमकां ह्या जिल्लो जाले नंतर म्हाका दिसता की आमचो खूब डेव्हलपमेंट फास्ट जातलो ह्या चारय तालुक्यांचो कारण एक स्पेशल फंड्स अलॉटमेंट जावपाक शकता की वेस्टर्न घाट म्हणून आनी दुसरे म्हणजे अनयुटिलायज फंड्स ट्रायबल डिपार्टमेंट युनियन ट्रायबल डिपार्टमेंटान आसतात ते फंड्स जर हांगा ट्रायबला खातीर आयले जर जाय जाल्यार खूब बऱ्या प्रमाणात जातले आतां ताजे हेडक्वॉर्टर्स खंय जावप हें सरकार पळयतले लोकां कडेन पळयतले म्हाका दिसता की केपें जर पळयलो जर जाय जाल्यार सगळे वटच्यान मिडल सेंट्रली लोकेटेड आनी केप्यां भितर पयलीं सावन जो आमचो डिस्ट्रिक्ट सब डिस्ट्रिक्ट पुर्तुगीज तेंपार पसून केप्यां काम्र आशिल्ले तेन्ना एक थोडीशी काम्र म्हणजे म्युनिसिपालिटी ह्यो पयलीं नाशिल्ल्यो पुर्तुगीज तेंपार पसून केपें आशिल्ले सो सांग्यावेल्यान इक्वी डिस्टन्स धारबांदोडा वेल्यान इक्वी डिस्टन्स आनी काणकोणच्यान इक्वी डिस्टन्स मध्यवर्ती आता तो केपें जालो कितें तिलामोळ जालो कितें आनी हांगा हे सगळे एक लागीं धरून पळयले जर जाय जाल्यार एक तिलामोळा सारको एक जागो आसा पळय न्ही जाचे सरकारा कडेन जागा आसा ती साधारण 500 एकर तरी जागो आयज सरकारा कडेन पोझेशनान भितर आसा आनी त्या भागान भितर पयलीं सावन म्हणजे कोर्ट आसा जावं फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा किंवा बाकीचे आमचे इरिगेशन डिपार्टमेंट आसा आनीक ही सगळी डिपार्टमेंटां संलग्न जी आसात ती आसात केप्यां भितर पयलीं एक काजय म्हणून आसताली ज्या वेळाचेर काणकोण नासताले धारबांदोडा नासताले सांग्यार नासताले केपें हो पयलीं सावन आयडेंटिफाय जाल्लो तालुको आसा ज्या जाग्याचेर आमचो हें जातालें हांव जरी सांग्याचो आमदार आसलो जाल्यार म्हाका एक 15-20 किलोमिटरांचेर केपें मेळटा काणकोणच्यान साधारण 30 किलोमिटर 25-30 किलोमिटरांचेर काणकोण आसा आनी धारबांदोडा तितकेच डिस्टन्साचेर आसा सो मोस्ट स्ट्रॅटेजीक प्लेस किंवा मोस्ट लॉजिस्टीक प्लेस सेंटर प्लेस आनीक पयलीं सावन आयडेंटिफाय जाल्लो सब डिस्ट्रिक्ट ज्या जाग्याचेर पयलींसून आमची लँड सर्वे डिपार्टमेंट किंवा पोलीस स्टेशन किंवा उपजिल्ला कार्यालय किंवा आमचे बाकीचे सगळे सब रजिस्ट्रार ही सगळी डिपार्टमेंटां केपें आशिल्लीं ज्या जाग्याचेर नवे सब डिस्ट्रिक्ट जाले नाशिल्ले जावं ते काणकोण किंवा धारबांदोडा सो म्हाका दिसता की आयडियल प्लेस इज केपें तिलामोळ जाले जर जाय जाल्यार इट इज अ पार्ट ऑफ कुडचरे मतदारसंघ म्हणून पळयता जर जाय जाल्यार कुडचरे तिलामोळ जाले जर जाय जाल्यार सांग्याचेरय लागीं आनीक धारबांदोडाक मातशें लागीं पडटा किंवा काणकोण लागीं पडटा इट्स अ मोस्ट सेंट्रल प्लेस इज विदीन केपें तालुका आनी केपें इटसेल्फ इज आयडेंटिफाय सब डिस्ट्रिक्ट सो पयलींसून खुबशी जागा आसा तेणी एडवांटेजीस म्हळ्यार सरकारा कडेन खुबशी जागा थंय केप्यां भितर आसा ज्या जाग्यार की गव्हर्मेंट कॉलेज आसा कळ्ळें न्ही कोर्ट आसा फॉरेस्ट ऑफिसीस आसा आमचे इरिगेशनाची जमीन आसा आनी इरिगेशनाची ऑफिसां आसात स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसा सो म्हाका दिसता की दीस इज द मोस्ट आयडियल प्लेस ओके थँक्यू